मोगाच्या न्हू आयच्या ह्या वर्त्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोमी म्हाका आनी तुमकां म्हणटा या तुमी सोमेस्त कश्ट येतल्यानो आनी वजन वयतल्यानो हांव तुमकां विशेव दितां. मातेवाचो वांजेल अध्याय 11 वोळ 20 आनी 8. तर सोम्या सरची आमी येवया. भोव पवित्र सक्रामेंतान तो आमच्या खातीर तो हजर जाता. आमकां तो आपयता, आमकां तो मोगान पळयता, वेगेंत ताच्या तो दवरूंक आशेता. बरी भलायकी तो आमकां दिता. तर ह्या सोम्याक भोव पवित्र सक्रामेंतान आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकान तावन A16 पेज P27. तू मुझो आसरो, तू मुझो राखुंदा, तू मुझो मोगाळीश्ट, तू मुझो देव, तू मुझो आसरो, तू मुझो राखुंदा, तू मुझो मोगाळीश्ट, तू मुझो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा. तू मुझो सोडबंदार, तू मुझो शिकोंदार, तू मुझी घटाय, तू मुझो देव, तू मुझो सोडबंदार, तू मुझो शिकोंदार, तू मुझी घटाय, तू मुझो देव. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता, सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता, सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा सोम्या, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. तू म्हजो गवळी,
तू म्हजो बुजवणदार, तू म्हजी गुपीत सुवात, तू म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता. ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तूं हजर जावन आसाय. म्हजे खातीरच तूं आयलाय. तुका हांव आराधन करता, तुका वंदिता, तुजी महिमा हांव वाखणटा. तू म्हजो गवळी, तू म्हजो बुजवणदार, तू म्हजी गुपी सुवात, तू म्हजो देव. सगळ्या काळजांत हांव, सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुझी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. सौम्या हांगा हांव आसा, सौम्या हांगा हांव आसा, सौम्या हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. हालेलुया, सक्रामेंतांत पळया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी सक्रामेंतांत आसल्या जेजू गोंत पळोवया. सक्रामेंतांत तो आमचे संगत हजर आसा. तो आमचे संगी आसा, आमचे संगी रावोंक आशेता. सुमयाची सकत येवकारिस्तांत हांव दैवीक सकत हांवें आनी तुमी अनुभव करूंक आता. त्यास सुमया जेजू मुखार आमी रावया. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाचनो मालाखी अध्याय 3 वोळ 20 म्हणटा, ताच्या किरणांत भलायकी आसा. म्हज्या नांवाची भिरांत धरतेल्यांक नितीचो सूर्य उदेतालो आनी ताच्या किरणांत भलायकी आसतली. एक दिसा दैवी कुलोरेतेर मंदिराचे आराधना वेळार देवूंच्यो टेस्टिमनी आमी आयकल्यात आनी आमी पळयल्यात. येवकारिस्तांतलो तो जेजू सबार जाणांक ताची सकत आनी धैर्य आनी मोग अनुभव करयता म्हणल्यार आमी पळयलां. आज मोगाच्यानो आमकां आमी संपूर्ण तरान सुमयाच्या हातांत आमी समर्पण देवया. मोइजे म्हणा लागलो, दया करून तुजी सकत आज अनुभव करूंक म्हाका खुरपा लाबय. आज दया करून तुजी महिमा म्हाका दाखय. दया करून तुजी महिमा म्हाका अनुभव करूंक म्हाका तुजे मुखामोळ दाखय. मोगाच्यानो आज तोच सक्रामेंतांत आसलो जेजू आमकां ताजी दया अनुभव करूंक आमचे मुखार हजर आसा. आमी ह्या संवसारांत आसतना सुकल्याव जावंक पुरो, खंयच्याय रितींनी आमी सांपोडल्याव जावंक पुरो, थोडे फावटी कश्टांत आसांव जावंक पुरो, थोडे फावटी विविध तरांच्या समस्येंत वळख जाल्याव जावंक पुरो, थोडे फावटी एकामेकाक गाळी दिल्यात, श्राप दिला, झगडें केलां, अन्याय केला. आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. आमची काळजां मनां आमी नितळ करया आनी आमी सांगया, सुमया जेजू आमचे गुन्यांव तूं मनांत दवरशी जाल्यार ह्या संवसारांत कोणीय वाचोवन उरना.
तुजी खाकळूत अगणित आनी अगणित जावन आसा. त्या खातीर आमचे हात आमी आमच्या काळजाचेर दवरया आनी आमी म्हणया कीर्तन 130. म्हजे उपरांत तुमी म्हणा. गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां. गुंडायतावन सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो थाळो. सोम्या आयक म्हजो ताळो. म्हज्या विनवणेच्या थाळ्याक तुजे कान चीत दिवं. म्हज्या विनवणेच्या थाळ्याक तुजे कान चीत दिवं. आमचे गुन्यांव तूं मनांत दवरशी जाल्यार आमचे गुन्यांव तूं मनांत दवरशी जाल्यार सोम्या कोण वांसून उरत. सोम्या कोण वांसून उरत. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें. ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. ह्या पासत लोक तुजी भक्ती करता. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. सर्वेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां. म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता. म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेवन रावतल्या पारेघरा प्रास चड. पांत्याक आशेवन रावतल्या पारेघरा प्रास चड. आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. आत्मो म्हजो सर्वेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेवन रावलेल्या पारेघरा प्रास चड. पांत्याक आशेवन रावलेल्या पारेघरा प्रास चड. इस्रायल सर्वेस्पराक विश्वास दवरूं. इस्रायल सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरूं. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा खाकळूत. कित्याक सर्वेस्परा कडेन आसा खाकळूत. ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. ताचे लागीं आसा तारणाची भरती. इस्रायलाक तो सोडयतलो. इस्रायलाक तो सोडयतलो. सगळ्या ताच्या पातकांतलो. सगळ्या ताच्या पातकांतलो. सगळी आमी सांगता म्हणया. ना जाल्यार म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा. त्या सोम्याची खाकळूत आमी अरियेकली मागून घेवया. काळजांत तावन आमी सोम्याक उलो मारया. कीर्तन 50 वोळ 1 ते 3. खाकळूत म्हजी खर देवा. खाकळूत म्हजी खर देवा. खाकळूत म्हजी खर देवा. खाकूत म्हजी खर देवा. खाकळूत म्हजी खर देवा. खाकूत म्हजी खर देवा. खाकळूत म्हजी खर देवा. खाकूत म्हजी खर देवा. तुजे व्हड दयाळायेन. तुझ्या व्हड दयाळेन. तुजे व्हड दयाळायेन. तुझे व्हड दयाळेन. अपराध म्हजे पुसून काड. अपराध म्हजे पुसून काड. अपराध म्हजे पुसून काड. अपराध म्हजे पुसून काड. तुजे व्हड दयाळायेन. तुझे व्हड दयाळेन. अपराध म्हजे पुसून काड. अपराध म्हजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड. त्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड. त्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुरतो धुवन काड. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हज्या गुन्यांवांतावन म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. गुन्यांव हांव वळखून घेता. हालेलुया. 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 मोगाच्यानो येवकारीतांत आसल्या जेजूक आमी पळोवया. ताची खाकळूत आनी ताची पदवी ताची कृपा अनुभव करता आसतना देवाचें उतर आमकां म्हणटा जेजू थंय एक दैवीक सकत वळोन येतली. ती दैवीक सकत ह्या वेळार आमी अनुभव करया. मोगाच्यानो दुनियांत आमच्या काळजाचेर दवरया. दुनियांत आमच्या काळजाचेर दवरून मोगाच्यानो आमी स्तुती करया. जेजूक आमी उलो करया आनी म्हणया हालेलुया. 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 व्हड्या ताळान आमी आमचे हात उबारून आमी आमच्या सोम्याक स्तुती करया. हालेलुया. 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 मोगाच्यानो दैवीक स्तुती आमी करया. त्याच सोम्या जेजू लागीं आमी उलोवया. हालेलुया. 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 हालेलुया.
praise you Jesus. Hallelujah, hallelujah. Glorify you Jesus. महिमा तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू, वंदन तुका सुमिया जेजू, वकंडी तुका सुमिया जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. पदवी तुका सुमिया जेजू, महिमा तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका सुमिया जेजू, ओगळाप तुका सुमिया जेजू, वंदिताव तुका सुमिया जेजू. आम्ही तका उलो मारिया, आमच्या काळजांत आम्ही तका उलो मारिया. जेजू कमी उलो करिया. जेजू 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 तूंच जावन आसाय आमचो सर्व बरोसो, तूं जावन आसाय आमचो मोग. हालेलुया, हालेलुया. वड्या ताळान आमी तका उलो मारिया. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमी तका आराधन करिया. सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजूक आमी आराधन करिया. स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन. स्वादी आराधन सक्रामेंता आराधन आराधन आराधन. स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन. स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन आराधन. स्वादी सक्रामेंता. लुकास वंजल अध्याय 19 वळ म्हणता जेजो तावन दैविक सकत भायर समेस्तांक गुण करतली. देखून तो लोक जमो ताका आपणूक म्हणून ओरडातालो. जेजो तावन दैविक सकत भायर समेस्तांक गुण करतली. देखून तो लोक जमो जाल्लो ताका आपणूक म्हणून ओरडातालो. आराधन आराधन स्वादी आराधन स्वादिक सक्रामेंता. सगळी आमी म्हणया आराधन आराधन. स्वादी सक्रामेंता आराधन आराधन. स्वादी जेजू आमी आराधन करता हूं. जेजू आमी आराधन करता हूं. तुझ्या वर्त्या सक्तेन आमकां तूं वर्ते आसाय. तुझे नाव सोमिया जेजू आमी आमच्या वोंटाचेर दवरता हूं. तुझे नाव सोमियान तुझ्या ताच्या हातांचेर बरयलां. आराधन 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 आराधन. सक्रामेंता आराधन आराधन. स्वादिक सक्रामेंता. लुकास वंजल अध्याय 19 म्हणटा दैविक सकत तुमकां आतां आपडटा. उलो मारिया ताका. ताकाच तुमी उलो मारिया. तो तुमकां आपडटा. तो तुमकां आपडटा. तुमचे समस्या ताका कळीत आसात. तुजी पिडा ताका कळीत आसा. तुजी बेजाराय ताका कळीत आसा. तुजी इराराय ताका कळीत आसा. तुझे उणेपण ताका कळीत आसा. ताका उलो मारिया. ताका उलो मारिया मोगाळ भाव भयणीनो. आराधन आराधन. स्वादी कंटिन्युअसली आमी ताका उलो मारिया. आराधन आराधन. ताच्या किरणांनी भलायकी आसा. सक्रामेंता ताच्या किरणांनी भलायकी आसा. आराधन आराधन. स्वादी सक्रामेंता आराधन. तुझ्या घरांतले सगळे समस्या ताका कळीत आसात. ताका उलो मार. ताका उलो मार. ताका उलो मार. जेजू आमचे संगी आसा. सक्रामेंतान तो आमचे संगी आसा. आमकां पळयते आसा. आमी ताकाच पळोवया. धर्मदूताची कृत्य अध्याय 4:12 म्हणटा आमची सडवण दिवंक तोच आमकां सडवण दिवंक शकता. तसलें दुसरें नांव ना अख्ख्या संवसारांत देवान मनशाक दिल्लें. ते नांव जेजू. जेजू आनी जेजूक आमी आपोवया.
आज तो आमकां उलो मारतना त्या एवकारिस्तांत हांव दैवीक सकत Sacramenta तुका स्पर्श करते आसा Arada तद विशेष सकत आसा मुगाळ भाव म्हणिनो तुझे भितरले समस्ये जेजूक नियाळ तेजूक कळीत आसात जेजूक तो नितळ करता तुका तो गुण करता तुझ्या काळजाचे घाय तो गुण करता तुका तो जाल्ले सर्व अन्याय ताका कळीत आसात तुका कोणी दुखयला कोणी तुका घात केला तो समया जेजू आमकां पळयते आसा ताका आराधन करया आराधन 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 Swadi Sacramenta Arada Arada Swadi Sacramenta तुझ्या काळजा भितर तो तुका पळोवन आसा आज जेजू म्हणटा म्हज्या पुता म्हज्या धुवे म्हज्या बाबा म्हज्या भयणी म्हज्या घोवा म्हज्या बायले हांव तो जावन आसा तुजे लागीं आयलां तुजे लागीं आयलां तुझ्या काळजाचें दार उक्तें कर जेजूक आमी आपोवया जेजूक आमी आपोवया केवल जेजू आमकां पळयता जेजू कडेच आमी पळोवया एवकारिस्तांत हांव सकत सकत ती येते आसा मोगाळ भाव म्हणून उलो मारया उलो मारया उलो मारया आमच्या काळजाचे गाय तो गुण करते आसा जेजू आमकां ताचे लागीं आपयते आसा जेजूक आमी आपोवया जेजूक आमी आपोवया ताज्या किरणांत भलायकी आसा ताज्या किरणांनी भलायकी आसा आमचे मदें तो हजर आसा ताजी सकत अनुभव करया ताजी सकत अनुभव करया आराधन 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 सर्गीच्या राया संसाराच्या रचणारा सस्निक राया काकुळदारा आराधन महिमा तुका सर्गीच्या राया संसाराच्या रचणारा सस्निक राया काकुळदारा आराधन महिमा तुका आराधन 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 स्वादी Sacramenta Aradan Aradan Swadi Sacramenta Aradan Aradan Swadi Sacramenta Aradan Aradan Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta Swadi Sacramenta आमचो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांत आशिल्ल्या जेजू मुखार आतां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन बरी भलायकी आसेवन देवाकर गांदितात 28ನೇ जल्मा दीस आचरण करता क्लॅरेन्स फ्रँक डिसोजा तशेंच 83ನೇ जल्मा दीस आचरण करता आल्बर्ट फेर्नांडीस निरवडे तावन प्रिन्स फुटाडो बाबू कट्टे तावन 50 वर्सांचो जल्मा दीस आचरण करच्या वक्ता देवाकर गांदिता जोकिम एंटोनियो फेर्नांडीस तिसरो जल्मा दीस आचरण करता जोहान रेलान क्रास्टा ताज्या बऱ्या भलायकी खातीर आमच्या लागीं मागोवंक ताणें विचारलां देवाकर गांधीहून जल्मा दीस आचरण करता हेनरी फेर्नांडीस उद्यावर थावन तशेंच सिस्टर वीना आनी नेथन तुमकां आमी तुमच्या जल्मा दिसाचे सुभाशयी पाठयते आसतना देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचे वयर आमी मागता तुमच्या मुखल्या जिवितांत तो जेजू तुमकां आशिर्वादांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागता
लग्न जिबिताचो वार्षिक दीस आचरण करच्या वक्ता देवाक अर्गां दितात. 10 वर्सांच्या लग्नाचो वार्षिक दीस आचरण करता रोशन आनी मीना मिनेजस. तशेंच प्रमोद डिसोजा आनी सुचिता डिसोजा बेंगलोर तावन तुमकां वार्षिक दिसाचे शुभाशय पाठयता. तशेंच देवाचे विस्नार आशिर्वादां तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर पडोवन दी म्हूण आमी मागता. जिवितांत मेळिल्ल्या आशिर्वादां पासत देवाक अर्गां दिता. रायना मोंटेरो मंजेश्वर तावन जिवितांत देवाचो आदार गरजेचो म्हणून आपल्यो गरजो सक्रेमेंतांत आसलेल्या जेजू मुखार दवरता. रिटा उडपी तावन तशेंच जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दायज जोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यांत तांकां ससनाचो विशय मागून आमी मीस दितात. पुर्गंतींतल्या आत्म्याक बेटिना डिसोजा तशेंच सोल ऑफ रोजी अल्बुकेर्क बचपेतावन सोल ऑफ डिसोजा फॅमिली एलियास डिसोजो सोल ऑफ वलेरियन डिसोजा पयले वार्षिक दीस आचरण करतात. फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी बोळकुंजे तावन सोल ऑफ लायनल रिबल्लो वलेन्शिया तावन सोल ऑफ बेनिडिक्ट डिसोजा आनी फ्रांसीस डिसोजा नीरमार्गा तावन सोल ऑफ बिशप जोसेफ डिसिल्वा सोल ऑफ जॉन एडवर्ड डायस सोल ऑफ मार्टिन मेनेजस सोल ऑफ बल्तजार डिसोजा तिसऱ्या वर्साचो उगडास मुडबेळ्ळे तावन डिपार्टेड सोल ऑफ गोन्झाल्वीस आनी डिसोजा फॅमिली सेलेस्टीन जी तावन सोल ऑफ स्टेला लोबो किन्नेकोळी तावन सोल ऑफ लुईस जोसेफ सोल ऑफ बल्तजार डिसोजा तिसऱ्या वर्साचो उगडास मुडबेळ्ळे तावन सोल ऑफ जॉन डिसोजा किरें तावन पयल्या वर्साचो उगडास वलेरियन डिसोजा आनी तेरेजा पिरेरा सिंगापूर तावन सोल ऑफ मेरी रेगो सोल ऑफ जर्मी रॉनी फ्रँकी souls of Casimir Dias and Mary Dias Baindur town, soul of Charles D'Souza Borivali town, souls in the family of Paul Martin D'Souza Kinnimulki Udpe town, soul of Baptist Siquera Fajir town, soul of Marcel Ani Hilda D'Souza Mulki town, departed souls of all family members Lawrence D'Souza Mulki town, departed souls of all family members Alice D'Souza Mulki town, soul of Marcel Mendonça and Serafin Mendonça, soul of Henry Mendonça and Gregory Mendonça, soul of Hilary Mendonça and Irene Mendonça 16 वर्सांचो वार्षिक दिसाचरण करतात. soul of Jermaine Carquera Jeppo town, death anniversary of A.J. Rodriguez Kinnogadi town, soul of Cardoza Kutmant town, souls of Fernandez family town, souls of Diaz and Fernandez family town, souls of Siquera family town, soul of Nancy Crasta, soul of Balthazar D'Souza and Bretta D'Souza, soul of Thomas Codres, souls in the purgatory by Cyril Rodriguez and Kutom Katil town. या आमच्या भाव भयणींक ससनाचो विशय मागता आसतना आमची जिणी सदांच पवित्र जावच्याक देवाचो आदार आमी मागया. आतां आमी पवित्र सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी सगळे दिमी मोडया आनी घेवया.
प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव लुसी मिरांडा. जेजू काल जेन्ना अर्गां म्हणटा म्हाका ह्या देव मंदिरांत येवंक कृपा दिल्ल्याक. सुमार दीस जावन म्हजो उजव्या सायडीन गोमटो आनी पांय आनी हो हात जड जड जावन दुखताले. तर कितें करचें म्हणून म्हाका समजना जालें. आनी एक 4-5 दीस उजव्या सायडीनी गोमटो दूख सुरू जाली. ते जाल्यार जेजूक सांगलें, जेजू तूं जाणाय सगळें, तूंच आदार, तूंच म्हजो सोडवणदार. म्हाका धैर्य दितलें. म्हाका परवां शनिवारा देव मंदिरांत वचूंक जाय. दी म्हाका कृपा, दी म्हाका बळ म्हूण सांगलें. जेजून म्हाका येवंक कृपा आनी बळ दिल्ल्याक जेजूक अर्गान जेजू होगळाप जेजू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव श्वेता प्रेमल अस्रादो. हांव सांतेकाट्टेंतल्यान आयलां. देवान दैवीक लोरे तीर मंदिराच्या तर्फेन मुजेर वतल्या सर्व आशिर्वादां पासत हांव साक्ष दिवंक आशेतां. हांव लास्ट इयर 2024 डिसेंबरांत हांगा येवन पेवली, जुलयांत. तशें हांव परगांवान काम करनासली मस्तू तेंपातून कारणांतर निमतें म्हाका गांवांक येवचें पडलें. गांवांक आयल्या वेळार परगांवांक गेल्या वेळार म्हज्या भुरग्याक 1 वर्स 3 म्हयने आसले. तरी हांव वेकेशनाक येताना भुरगो म्हजे लागीं उलयनासलो आनी आवय म्हणलें वळख ताका नासली. त्या रिजना खातीर हांवें काम सोडलें आनी गांवांत काम करूंक सुरू केलें. हॉस्पिटलांत काम करतनाय म्हाका म्हजे भुरग्याचे उडास येतले, तरी म्हाका कारणांतर निमती म्हाका ताका मेळोंक जायनासलें. जाल्यार हांव एकत रडोन आसली ड्युटेच्या वेळार. तशें एक दीस नायट शिफ्ट जावन हॉस्टेलांत रावल्या वेळार हांवें अचानक जावन यूट्यूब ओपन करतना दैवीक लोरे तीर मंदिरांत फादर आब्रामाचें टेस्टमनी दितलें एका फॅमिलीच्या विशयान. अशें म्हाका बगलें की हांवें वसाजें उलयचें म्हण सांगून तेत दीस हांवें पाद्रेपाक कॉन्टेक्ट केलें आनी पाद्रेपान म्हाका वेरी नेक्स्ट डे अपॉयंटमेंट दिलें. कावन्सिलिंगा वेळार पाद्रेपान म्हाका देवाचें उतार दिलें. आयजाया 45:2-3 हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दारांची फूट करतलो आनी लोंकडाचे आडांबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुबीत दिरवी आनी लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पूण तुका कळीस जातलें. कावन्सिलिंगा वेळार पाद्रेपाक हांवें म्हजे प्रॉब्लेम सांगलें. जाल्यार पाद्रेप म्हणालो, तुजो भुरगो तुका पाटी मेळटलो, 1 ना 2 म्हयने भितर येतलो. तूं रेसिडेन्शियल रिट्रीट अटेंड कर म्हणून. हांवें रेसिडेन्शियल रिट्रीट ऑगस्ट म्हयन्यांत अटेंड केलें. तरी विदीन 1 मंथ भितर म्हजो भुरगो म्हाका पाटी मेळ्ळो आनी आवय म्हणून तो वळखलो. त्या देखून देवाक हांव अर्घ दितां. थँक्यू लॉर्ड. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हजे कोर्टाचे केस असले लास्ट 2 इयर्स आतां. हांव हर एका रिट्रीटा वेळाक आयिल्ल्या वेळार हांव मागतली म्हजी केस बऱ्या तरान इत्यर्थ जावंक. लास्ट 2nd रेसिडेन्शियल रिट्रीट हांवें अटेंड केलें. त्या रिट्रीटा वेळार दोनी म्हज्या लायफान कितें प्रॉब्लेम्स आसा हांवें दोनी डिसिशन म्हजें रायट डिसिशन म्हाका काणूंक देवान फावो केलें. हर एका कोर्टीच्या केसी वेळार हांव निर्गमन 14:14 सर्वेस्पोर तुमचे खातीर झुजतलो, तुमी शांत रवा, हे देवाचें उतर हांव रिपीट करतली आनी म्हाका जैत लाभलें. ह्या बेसांवां खातीर हांव देवाक अर्घ दितां. थँक्यू लॉर्ड. थँक्यू जीसस. प्रेज यू जीसस. अडोर यू जीसस. ग्लोरिफाय जीसस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजी तिसरी साक्ष. हांव लास्ट डिसेंबर 2024 इंटरव्यू अटेंड केलें कामाचें. म्हजे सांगता कामाक म्हजे सांगता कामाक एप्लाय केल्ल्यांक हर एकल्यांक ऑफर लेटर आयलें, बट म्हाका येवनासलें. हांवें 2 म्हयने वेट केला आनी पाद्रेपाक कॉल करून सांगलें फादर कालेंकरचें. पाद्रेप म्हणालो 1 मंथ वेट कर म्हणालो. तशें आफ्टर 1 मंथ येवना. हांव आनी हर एका सॅटर्डे म्हाका टायम आसल्या वेळार हांगा आराधनाक आयिल्ल्या वेळार हांव मागतलीं देवा म्हाका बरें काम फावो कर म्हणून. देवान म्हाका ऑफर लेटर धाडलें की फेब्रुवारीन धाडलें. तशें मागीर आनी एक प्रॉब्लेम सुरू जालें. आफ्टर 3 मंथ म्हजें मेडिकल येवनासलें. लास्ट 4 मंथांत हांव मेडिकला खातीर हांव वेट करतलीं. तशें हांगा साक्रामेंताच्या आराधना वेळार हांव हर एका टायम मागतली देवा म्हाका म्हजें मेडिकल बऱ्या तरान जावं दी म्हणून. आनी लास्ट विकान म्हजें मेडिकल जालें आनी म्हाका विजा फावो जाली.
त्या देखून हांव देवाक अर्गां दितां. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गां जेसू, होकळाप जेसू, जय जय जेसू. म्हजी 4th दिसाक जावन आसा. म्हजे फ्रेंड डॉलिटा डिसोजा ते काताराक ट्राय करतले कामाक. लास्ट टायम हांव रेसिडेन्शियल रिट्रीटा वेळार ते म्हाका म्हणटले म्हज्या पसती माग म्हणून. ताका बरें काम फावो कर म्हणून हांवें रेसिडेन्शियल रिट्रीटा वेळार हांवें मागलें आनी ताका बरें काम फावो जालां आनी ते परगांवान बरें करून आसा. त्या देखून ते देवाक अर्गां दिता. आनी जिवीत इतलेंत गी म्हणलें म्हाका चिंता आपयतना म्हजे संगत रावून धैर्य दिवन देवाचे उतार दिवन म्हाका एक नवें जिवीत फावो केल्ल्या फादर अब्राम तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू लॉर्ड. Praise the Lord. Hallelujah. गीत नंबर ये 53 ये 53. बापा समोर सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी माना उतर ते आयको आमकां समर्पून पोवी या बलिदाना येया गाव्या सर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायन आनी अर्गां दिव्या ताणे केल्ल्या स्वरूपकारा. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आज आमी भाग्यवंत आल्बर्ट वर्तो धर्माध्यक्ष आणि धर्मशास्त्रीचे फेस्त आचरण करच्या वक्ता आपल्या वैयक्तीक जिवितांत आल्बर्ट एक खालतो डॉमिनिकान याजक जावन आशिल्लो आनी ताच्या जिवितांत तो खालतो जावन जियेलो. सगळी ताजी मिसांव पयण ताणें खाली पांयांनी सोलोवन देवाची वळख सगळ्यांक दिवच्यांत तो चोकलो. ल्हान भुरग्याचो भावार्थ ताणें घेवन लोकांतय जेजूचो मोग जेजूची शांती वांटूंक तो शकलो. आज तो आमकां एक मेल फंक्त जावन आसा. हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना ह्या वेदी समोर आमी जमल्या मोगाळ भाव भयणीनो आमचें उणेपण आमी वळखून घेवया. आमी खंयच्याय रितीनी एकामेकांतावन या देवातावन पयस गेल्या ताजे बोगसणे मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बगेव सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पथकां बगसून आमकां ससनच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर. सोमिया काकळूत कर, सोमिया काकळूत कर. प्रार्थया. सर पदवेदारा देवा आमच्या कणवळ्या बापा आमचे वयले सगळे विघ्नां पयस करून अशें आत्म्याक आनी कुडीक कसली चड काळ नासतना खुशाल मनान तुजी साकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन.
जाणवायेच्या पुस्तकांतले वसप. शांत मनेपण सगळ्या वस्तूंक वेडो घालून आसतना आनी रात दवोन दवोन मोद्यानेर पावुल्ली तेदना तुजे सर पदवेदार उतर सर्वेस्परा सर्गींत हांव तुज्या रयाळ सिंहासनांतावन एक दारूड झुजाऱ्या भाशेन निसंतन जावंक निर्मिल्ल्या देशांत सकला उडलें. एके पजलेले तलवारी भाशेन तुजी बदलूंक जायना तसली आज्ञा घेवन ते उबे रावले आनी सगळें ताणें मरणान भरलें. पृथ्वीर ते उबे आसतना मळबाक ते तेंगतले. तुज्या भुरग्यांक सुरक्षीत सांबाळचे खातीर सगळी सृश्टी तुज्या आज्ञाक विधेय जावन आपल्या स्वभावांत नव्यान रसून आयली. खूब तांच्या शिबिराचेर सावळी घालतले. जंय आदी उदक आसले थंय सुकी धरण दिश्टी पडली. तांबड्या दर्यांतल्यान कांयच अडकळ नासलेली वाट जाली आनी उसांबोळ लारांच्या जाग्यार पांचवे मैदान दिश्टी पडलें. ही विस्मीत आजापां पळयल्या उपरांत तुज्या हाताच्या आसऱ्याकाल सगळे राष्ट्र उतरून गेले. सरोवा गेल्ल्या गोड्या बरी ती आसली, शेळयां परी ती उडयो मारताली आनी सर्वेस्परा तुजी आपल्या सडवंदाराची स्तुती गायताली. देवाचे उतर हे. देवाचे वडपकार. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आसऱ्या विस्मिताचो उगडास करा. सर्वेस्परान केल्ल्या आसऱ्या विस्मिताचो उगडास करा. सर्वेस्पराक तुमी गीत गया, ताची होगळीक उसारा, ताची सर महत्कार्यां वर्णिया, ताच्या पवित्र नांवान अभिमान बोगा. सर्वेस्पराक सोतेल्याची काळजां संतोष बरीच जावं. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आसऱ्या विस्मिताचो उगडास करा. तांच्या गांवांतल्या सर मलगड्या पुतांक ताणें जिविशी मारले. तांच्या भुरग्यां भितर प्रथम फळाक कातन घालें. उपरांत रुपया भांगारा सयत इस्रायलाक ताणें भायर काडलो. ताच्या कुळयेंतल्या एकल्याकी पाटी सोडूंक ना. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आसऱ्या विस्मिताचो उगडास करा. अब्रामाक आपल्या सेवकाक ताणें दिल्लें तें पवित्र उतर ताणें उगडासाक हाडलें. अशें संतोशाच्या उमाळ्यांनी आपले परजेक ताणें भायर काडली. आनंदाच्या उद्गारा सवय आपल्या विंचणाऱ्यांक ताणें मुखार व्हेली. श्लोक. सर्वेस्परान केल्ल्या आसऱ्या विस्मिताचो उगडास करा. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे महिमेंत भागीदार जावचे खातीर आमचे सुवार्ते मुखांत देवान तुमकां आपोवणें दिलां. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. धैर्य सुखय नासता सदांच मागणें करी जाय म्हूण शिकोवणे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक वपार सांगली. एक शहरांत एक नीती करता आसलो. देवाची भिरांत जावं मनशाची पर्वा जावं ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरची केदाळा येवन अशें म्हणटाली, न्याय करन म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतलें म्हाका राखून व्हर. जैत तो काळ पर्यान नीती करता तिका खानच आलयना जालो. पूण अक्रेक आपणायतल्याक तो म्हणा लागलो, देवाक हांव भियेना आनी मनशाक हांव लेखीना खरें, तरी ही विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीरपणी हांव तिका नीत कर्ण दितलो. नाजाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार कर्ण म्हजो जीव खातेली. उपरांत सोमयान म्हळें, त्या खोट्या नीती करताना कितें म्हळें तें तुमी आयकलें न्हय. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विंचलेल्यांक देव नीत कर्ण दिवचो नाय. तांकां आदार दिवच्यांत तो आनिकी गळाय करीत गाय. हांव तुमकां सांगतां, बेगीनच तो तांकां नीत दितलो. तरी मनशापत येतलो तेन्ना
संवसारांत ताका बोवार्थ पळोवंक मेळटलो म्हणून तुमी चिंतात? देवाचे उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आमी सडावो जाणांनी म्हणचें आसा, मागणें करता आसतना पुरो जाता, या न्हीद येता, इंट्रस्ट आसना. थोड्यांनी सांगचें आसा मागोन मागोन पुरो जालें. भौशे असल्यांक मागचो मनोभाव समाना म्हणून अर्थ. नीज मागणें म्हळ्यार देवा आनी आमचे मदलो संबंद. जर तर देवाक काळजांत तावन आमी उगडास करता तें जावन आसा नीज मागणें. जर तर गुंडायेचो संबंद आसा तर मागण्याचें जिवीत अर्थभरीत आसा. देवाची खुशी करचें मागण्याचो मुख्य भाग जावन आसा. आमी पळयता मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे थंय तिरासाण आसा. धैर्यान बोवार्थान ह्या बोवार्थ सांडिनासतना आमी मागोवंक प्रयत्न करूंक जाय. जो देव निती करत लोन्स घेताले, तांकां हेरोदिनिया रोमागरांनी नेमियारलें जावन आसा, दोळ्यांत रगत नातल्ले मनीस म्हणून. आयच्या वांजलांत आमी पळयलें त्या निती करतान त्या विधव स्त्रियेन मुखार कितें केलें गे म्हणून. पूण जेजू आमकां सांगता, आमी कळनासतना केदळा जेजू लागीं मागता. धैर्य घेवन केदळा जेजू लागीं मागता. बोवार्थान केदळा जेजू लागीं मागता. तो आमकां खंडीत जावन निराशी जावंक सोडिना. आमकां मागणें करता आसतना जेजू लागीं तो संबंद आसा करूंक जाय. आनी तो संबंद केदळा आमी आसा करता तेदळा म्हजे आनी म्हज्या जेजू मदें एक बरोसो संबंद आसा करूंक आमी साध्य करता. आनी तें जावन आसा मागणें. आनी त्या मागण्या मुखांतर आमी खंडीत जावन कशें जेजू मुखार जेजू मदें एक संबंद आसा करता, तशेंच आमी आमच्या भावा भयणी मदें तो बरो संबंद आसा करता. आज त्या विदेव स्त्रियेन दाखोवन दिल्लें दृश्टांत आमच्या जिणयेंत आमी पळोवन घेवया. कळनासतना आमी जेजू लागीं मागया. आमचे समस्या जावं, आमचे कश्टान जावं, आमच्या संतोशान जावं, आमकां अर्गां दिवंक आसा जावं, आमी कळनासतना आमी केदळा ताज्या लागीं करता. तेदळा आमी खंडीत जावन आमकां तो आमी मागिल्लें सर्वस्व दिता म्हणलें आमकां वांजलांत आमकां पळोवंक मेळ्ळें. तर मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कसलेंच आळसाय करनासतना, कसलेंच गळाय करनासतना, कसलेंच पुरासाण दाखयनासतना आमच्या मागण्यांत आमी चड अभिरुची दाखोवन दिवया. गीत नंबर C 19 C19. अर्गां बलिदान बापा, तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्व समचे, तुका मी समर्पिता. हुंडो गोवासो आनी वायंदा कासो, काणी किरकोळ तरी गुरुत्व मोगासो. हुंडो गोवासो आनी वायंदा कासो, काणी किरकोळ तरी गुरुत्व मोगासो. अर्गा बलिदान बापा, तुका मी आज भेटयता. ओपून घे सर्व समचे, तुका मी समर्पिता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक म्हणटा तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमचे नेक्या पयसुबेच्या दबाव सर्वेस्पर म्हणून घे. मोगाळा बापा, ह्या बलिदानांत तुज्या पुताच्या कश्टा मरणाचो संभ्रम आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रसन्न जावन मानून घे
आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां करपा दी. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. तिसरेच प्रार्थना इबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वैदशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेतर आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वातय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. वो कायदो नितेसो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमतां जिव्या बावार्थां ताचें पुनर्जिवनपण परगटतां. तीर बरवशान ताच्या महिमेवंत येण्याक अथरेकतां. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां संगती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पोतूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक दाडूनी देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच पर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक खराचें हें रगात. पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबा so good परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो भोगतेपणी उडास करता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सर्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रग सेवतले आमी समेस्तांक पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराक क्या प्रितमे चेरविस्तालेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगवंत बापा पीटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिते मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकळोत कर. तांकां आनी तुजी इश्टकतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता. अवकार मरिये देवाच्या माया संगती भगवंत दंत आनी सर्व काळी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडों दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयेकून ह्या जिवितांत सबस्कय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानत रेखतल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना.
सुम्या जेजू क्रिस्त तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती देनी कोटान सांबाळ तूं जियेतान राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांच काल तुमचे सवय आसूं माया मोगाचोन एक कुडचो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी सम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत शेवतले आमकां मेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. गीत नंबर E20 E20. काळजांताच्या स्वादीक जेजू तुका हांव वंदिता भक्तीपणी तुका जेजू हरसून अर्गां दिता. मेजूंक जावचें ना तुजें स्वरूपका राखताय म्हाका सदां तूं मोगान भक्तीन मागता हांव जामून तूं उदां जीवन मुझे धनिया कर नंदन. प्रार्थुया. कणवळ्या बापा जेजूच्या कोडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जाला तें सर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले साखरेन आमचे भितर बाळच्याक तुज्या मोगाचो आत्मो आमकां काळजांनी घाल. हे उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. तुका सुम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कथ्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां ससून नावाळता. अर्गां तुका कुरपे सागोरा प्रणाम तुका ये जीवदातारा. रस्ता तूं रस्ता हा तुझे नाव पवी जावं गांवान घाल. तुका सुम्या हांव वर्गां दिता तुजी विचित कथ्यांनी याळता तुजो दैवीक मोग प्रगट करता तुका सदां ससून नावाळता. मोगाळ पुता सोबे हांव परमोरी आशीर्वाद दिव आमकां. बघेवन क्रुसाचे करुवें नेहरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे मोगच्छनो दैवीक उलोरेतेर मंदिर कार्नाड मुल्कींत आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवर्साची यात्रिका जावच्याक एक विशेष कुटुंबाचें सम्मेलन आसा केलां. ह्याच नोव्हेंबराच्या 20 आणि 8, 20 आणि 9 आणि 30 तारीख 28, 29, 30 सकाळी 9 तावन 5 वरार येवन वशेत वा रावयेत. आमी हे विशेष कुटुंबाचें सम्मेलन हातूंत कुटुंबा खातीर विशेष शिकोवन आराधन तशेंच कावन्सलिंग आनी निमाणे
कुटुंबाचो जुबलेव आचारांनी आसचलो देखून ह्या खातीर तुमी येया हेरांकी तुमी आपोवन हाडा विशेष कुटुंबाचें संमेलन नोव्हेंबर 20 8 20 9 30 शुक्रार सोनवार आयतार 3 दिसांचे देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.